राज्यात सध्या पिवपाच्या उदकाक लागून लोकांची बरीच धांवपळ चल्ल्या. पिवपाच्या उदकाचो नळ लीक जाल्ल्यान वेळसांवच्या फालवाड्याच्या लोकांनी तिडो उक्तायला. समाज वावुरपी रॉकझिनो डिसोजान भौशीक बांदकाम खात्याक कळाव जाल्ल्यान टिका केल्या आनी 8 दिसां भितर संबंदीत खात्यान हो प्रश्न बेगोबेग तडीक लावचे अशी मागणी केल्या. मजगती बेगोबेग कारवाय जाली ना जाल्यार गोंयचो मुखेल सचीव आनी हेर संबंदीत अधिकाऱ्या कडेन तो वतलो अशी शिटकावणी तांणी दिली. 3 मनसून चालू हा, पावस आतां लागला. पावसा उदक न्हू, आमचो वता वयता समरे कोण तूं चोयना, एका चोयना, म्हाका पिवंक उदक मेळना आनी हें उदक एशें करून फुकटचें वयता. तूं लिटर घेनासता हें उदक आतां इतले 3 म्हयने म्हळ्यार चालूच आहा, बंद जालोलेंच ना हें. थोडे लेगीत आतां आनी फास्ट जावपाक लागला, पावस पडला न्हू. सोडटा तें बंद करूया न्ही. तुमचे आमकां कडेन हेंच पायपांतल्यान हें वयलें उदक आमगे कडेन घराक वयता आसतलें, आमकां कांय खबर ना न्हू. तें खंय खंय वयता वयल्यान येता, तशें तें बंद करूया आमी वयतलें. उदक ती भाशेन येता, मातशें धरती येता वता, लायक पयलीं एक सायड लायक सारकी क्लीन येयना, मागीर धरती येता लायक सोडून कोताना आयदनां बी ड्रायव्हिंग मातशें करता. हो हो एक व्हडलो इशू. आतां सरकार म्हणटा उदक सांबाळपाक जाय, उदका पिवपाक उदक सांबाळाय न्हू. आतां हें न्हू, हें चोय तुमकां हांवें दाखयलो, आतां हिंगा पायप पायप फुटल्या, हें पायप लिकेज जाता. हे वॉर्डा 5 आसता, ह्या वॉर्डा बरे बरे लोक आसता. आतां हे तेंचें काम हें कोणाचें पांचांचें, बाबा तुगे वॉर्डां कितें जाता तें चोवपाक. हांवूय ह्या वॉर्डां इलेक्ट जावन येयलो हांवें पयलो, सो म्हाका हे लोक कॉन्टेक्ट करता अजून की बाबा हें चोय, हें मातशें चोय रे म्हूण. आज हांव सकाळीं येवन चोयलो जाल्यार हें उदक चालू आनी हांवें इन्क्वायरी करतकच हेंचो तुमकां हांव दाखयता. हेंचो हें office of the assistant engineer, sub division work 14, department of drinking water, Baina Vasco. ताणें 8 तारखे जुनाचेर लेटर केलां to the assistant engineer, sub division 4, work division 6 road, public works department, Fatorda मार्ग. आतां हे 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 लेटर कित्याक केलां तेणी? Permission for road cutting to attend leakage behind Velsao church. आतां हे आतां हेका एक म्हयनो जातलो आतां 8 तारखेर. आतां हे हो डिपार्टमेंट एसिस्टंट इंजिनियर न्हिदला, ताका हे लेटर करूनूय आमी रस्त्याचेर येवपा जाय. अरे, डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट बोगले बोगले आहाय मरे तुमगेले. कितें चोयताय रे तुमी? ती एक कडेन लिकेज आसलेलें तें आतां सारकें केलां. आतां सकाळीं विडियो काड म्हणटकीर तो त्या वदां येयले आनी तें थिंग सारकें केलां. पूण हांव कितें म्हणटा, आमचे अशें सिनियर सिटीजनां हे त्रास भोगपाचे. अरे, सरकार तर म्हणटा मरे उदक उदका तुमी हें कराय, सांबाळाय, पिवपा उदक सांबाळाय. पूण हें कोण ह्या ऑफिसरांक हिंता तातूंत पेमेंट ना. आं, आमचे टॅक्स पेयर तुम पेमेंट न्हय आनी तुमकां जायना तर तुमी गव्हर्मेंटा सांगाय मरे की आमकां स्टाफ ना वो आमकां आनी कितें ना. तुमी लोकांक सापर कित्याक कोताय रे? हें तर 8 दिसां भितर हें जायना, हांव चीफ सेक्रेटरी लेटर करतलो आनी हांव मुखार आनी कितें करपा आहा तें करतलो.